सालिगांव वाठारांतल्या येरादारी बाबतींतल्या प्रश्नांचेर भासाभास करपाक लागून आरटीओ, सरपंच, सेक्रेटरी तशेंच सालिगांव वाठारांतल्या सिनियर सिटीजनांची पंचायतीन बसका जाली। ह्या वेळार लोकांनी प्रायव्हेट बसी संदर्भात कदंबा तशेंच रस्त्यार पार्क केल्ल्यो गाडयो अशा हेर जायत्या मुद्द्यांचेर उलोवप केलें। पळोवया सविस्तर बातमी। तेंच्यांनी सांगल्या प्रमाणे ही मिटींग जाली की तांकां कितें तरी म्हणजे प्रॉब्लेम्स आसा आनी ते प्रॉब्लेम्स हांवें ऐकले आनी तांकां हांवें तेजेर कितें तरी कॉन्क्रीट सॉल्युशन दितलो म्हणून हांवें तांकां म्हणजे हें केलां की एक हें दिलां तांकां उतर दिलां आनी हें जर करतलो जाल्यार सिंगल एकूच बाजू आयकूंक शकना, दोनूय बाजू आयकून घेवन मागीर तेजें कितें तरी आमकां सॉल्युशन काडपाक जाय। हें कितें तेंच्यांनी कितें जी मागणी केलेली आसा तें हांव साहेबा कडेन आमच्या थंयतलो। तेज्या उपरांत तांकां हांवें सांगलां, तेज्या सरपंचाकूय सांगलां की एक मिटींग घेवया, ग्रूप डिस्कशन करुया आनी ग्रूप डिस्कशन केल्या उपरांत तेजेर कितें तरी एक निर्णय जातलो आनी तांकां जे आमचे जे हे भाव भयणां आसा तेंच्या खातीर म्हणजे कितें तरी करपाक जाय। इन सेन्स तेंच्यांनी सांगल्या प्रमाणे तांकां कितें बस सर्विसीस जाय, टायमींग तेंच्यांनी फॉलो करपाक जाय, प्लस तेंचे कितें म्हणजे अशें तांकां दिसता की हांगा कितें म्हणजे सेक्युर्ड अशें हें जाय, लॉ एंड ऑर्डर आहा ते पुलीस पळयतले। सो मेन मिटिंगाचो पॉयंट सर कितें आहा? कित्याक तेंच्यांनी कितें आहा पळय तांकां म्हणजे बस सर्विसीस जाल्ले पळय ते म्हणजे तांकां तेंचे कितें म्हणजे डायवर्जन जाल्लें, आरआरटीसीन कितें चलना म्हणून ते हें करताले। सो तांकां हांवें कितें उतर दिलां की जे हे बस ह्या रुटाचेर बसी चलता पळय तांकां आपोवन हांव तेंचे कडसून कितें तरी म्हणजे तांकां अशें दिसता की बाबा सारक्यो टायमिंगेर चलपाक जाय, त्यो तेजेर स्ट्रिक्ट हे जातले। सर दुसरो तेंचो मागणी आहा की कदंबा बस तेंच्या गांवांत घालची, हेचेर कशें तरेन पळयतले? हय, त्या खातीर हांवें तांकां सांगलां की कदंबा तेंचे जे आसा पळय सिनियर ऑफिशियल्स आहा पळय तांकां जेन्ना प्रायवेट बस ऑपरेटर आहा पळय तांकां आपयतलो तेन्नाच तांकां आपयतलो आनी जर तांकां जर अरेंज करपाक मेळटा, जर कदंबा जर हें करपाक मेळटा जाल्यार तांकां निश्चित तांकां मेळूं शकता। सर कांय प्रॉब्लेम ना। सो मेन तेंचें कशें आहा तांकां सर्वीस मेळपाक जाय। सर मेन आतां तेंच्यांनी जी मिटींग चालवली तेन्ना एक विशय काडलो तो म्हणजे की बेकायदेशीर ज्यो गाडयो ज्यो आसा ह्यो रस्त्यार कुशीक पार्क जाता। आतां आमी पळयलां की पंचायतीच्या फुडल्यान जो रोड आसा हो बरो ब्रॉड रोड आसा, पूण कितलींशीं वर्सां जालीं थंय गाडयो पार्क जातात आनी गाडयो पार्क जाल्ल्या कारणान ना म्हटल्यार जाल्यार बोद्द सायड जो जागो जो आसा एका गाडयेक 3-3 मिटर जागो एनक्रोच जाता आनी एक्सिडंट जास्त प्रमाणांत जाता। तेच आमी पळयलां की उलयले हांगासर आनी सांजे 2 वरां भितर थंय मेजर एक्सिडंट जालो। फक्त थंयच न्हू जायत्या जाग्याचेर पळयलां, तेचेर कशे तरेन कारवाय जातली? कारवाय म्हणजे हांवें ताका सांगलां की सरपंचाक तुमी जे तुमचे कितें मागण्यो आहा पळय, इन सेन्स स्पीड ब्रेकर आसता, नो पार्किंग आसता, हेजेर तेंच्यांनी पयलीं डिसायड करचें। एक्चुली आतां ह्या सालिगांव हितूर तेंचे हितूर कितके हें आहा तें वार्ड आहा तें म्हाका खबर ना पंचायती। सो तेंच्यांनी स्टडी करपाक जाय खंयच्या ना सर पूण मेन तेंची कशें आहा खबर आहा। सो प्रत्येक वार्डार कितें गरज आसा पळय कशें आहा, एक आमी आतां सिंगल जर एका पॉयंटाचेर जर फोकस केलें जाल्यार तशें जायना। कितें आसा तुमकां कितें जाय, तुमच्या गांवा खातीर कितें जाय तें तुमकां ऑलमोस्ट सरपंचाक खबर आसा, पंच मेंबराक खबर आसता आपल्या वार्डाचेर कितें जाय तें। सो तशेंच तेणी सरपंचाक सांगप तें आनी तेज्या उपरांत तेंच्यांनी एक कितें तरी एक फायल कशी करप आनी तेजेर तेंच्यांनी सगळें म्हणजे कितें आपल्याक स्पीड ब्रेकर जाय पडटले, सायन बोर्ड्स खंय जाय पडटले हें तांकां खबर आसपाक जाय। आनी तेज्या उपरांत तेंच्यांनी तो होमवर्क केल्या उपरांत जे PWD आहा, मागीर ट्राफीक आहा, मागीर आरटीओ आहा, पुलीस आहा, हांकां सगळ्यांक जॉयंट एक बसोवन तेंच्यांनी ते एक हें करपाचें आसता। लिगल कारवाय कितें जातली सर रोड सायड गाडयो ज्यो पार्क जातात त्यो? आमी आमची चॅकींग आसता पळय, रोड अवेरनेस आसा आनी प्लस रोड हें आसा पळय एनफोर्समेंट आहा तें चालूच आसता। सो तेजेर कांय दुमत ना। आमकां जे टार्गेट्स दिल्ले आहा ते आमी हें करता। जे आमचें जे मेन कितें आहा, आमी रजिस्ट्रींग ऑफीस आहा तेजें मेन काम कितें आहा की जे पब्लीक आमचे कडेन येता कामां घेवन तेंची आमी मेन कामां करपाक जाय, हो आमचो मेन फोकस आसता। सो तेज्या उपरांत सेकंड थींग कितें आहा, एनफोर्समेंट आमी रस्त्याचेर आसताच, आमी आसता, पुलीस आसता। जर कोणाक अशें दिसता की आतां हे आतां मॅडमीन सांगल्या प्रमाणे प्रॉब्लेम जे आहा म्हणजे नो पार्किंग आहा किंवा कंजेशन जाता थंय आमी स्पेशल लक्ष दिवन थंय कारवाई करता। सो आजची मिटींग जी जाल्या हेचेर परत एकदां कितें मिटींग जातली हेचो प्रॉब्लेम सॉल्व करपा खातीर? कशें आहा खबर आहा, खंयचीय गजाल करता आमी जाल्यार एका हितूर हें जायना। सो तेका सिरीज ऑफ हे मिटींग जाता। कित्याक आमी कशें आसता, आमचे मेन उद्देश कितें आसता की खंयच्या एका सॉल्युशन जावपाक जाय। मिटींग केलें म्हणून जायना,
मिटींग केल्या उपरांत तेजेर कितें तरी कॉन्क्रीट अशें आन्सर येवपाक जाय आनी लोकांक तेजो फायदो जावपाक जाय. आमी जे हांगा बसले ते स्वता म्हणजे स्वता काम करून लोकांक तेजो फायदो मेळपाक जाय, नाजाल्यार तेजे कामाचो कांय यूज ना अशें म्हाका दिसता. सो 100% आमी दिवपाक जाय. आतां पळय मेन कितें म्हणटा तें भुरगीं तांकां वचपाक इस्कॉलान गाडयो हे मेळना न्हू, लायसन्स तेंचे कडेन ना, तर तांकां बसीन वयचें भुरग्यांचे. ती भुरग्यां जर वयता कॉलेजी इस्कॉलेज मेन जाणट्याचे प्रॉब्लम हांव हांगा येयला आतांच न्हू, हेल्थान सुद्दां बंद केलें, हांवेंच ओपन केल्लें तें हेल्थ जाणट्या खातीर कितें डायबिटीज तांकां कितें प्रॉब्लेम खातीर बशी खातीर हांव तेंच येयलां म्हाजें तेंच. आनी हे पळय हे लेटर दाखयलां हांवें तुका पळय आतां हेका जालें 20 वर्सां सेम बशी खातीरूच. बसी private जायना. प्रॉब्लम कितें आहा ते सायडीन बशी वचना. आतां आदले इलियास जावं जे सायड मेगल जावं हांवें मारिया जावं यशोदा जावं हेंच्यो जावं बारबार सगल्यो बशी ते ओन चलयताले, सगल्यो आराडसून वयताल्यो पळय न्हू, सगल्यो साईबाबा जावं सगल्यो बशीच्यो. आतां ते कितें करता हे आतां पळय कोण येयले ड्रायव्हर दवरले ते कितें सगल्यो थंय तेवटेन वयता ना सगल्यो 2-3 बी खंय वयतात ते दिसा. हांवें तांकां रिक्वेस्ट केलें तरी सकाळीं इस्कॉलाच्या भुरग्याक एक दनपारां ती उपाशी आसतात तेन्ना तरी हाडा. हांवें रिक्वेस्ट केलें तांकां ओनराक सकाळीं एक तांकां पावपाक आनी दनपारां येवपाक तांकां म्हापशेसून. आतां तेवटेन रस्तो पिड्ड्यार जाले बेतींतल्यो बशी वयताल्यो, ह्यो कित्याक बशी वचनाल्यो. आनी तो हे रस्ते पळयत जाल्यार आतां रस्ते गोंयांत खंयसरूच ना, हो 1 किलोमिटर आहा आराड्यो वचपाक. इतको इश्यू कित्याक हांव काय म्हणटा आराड्यो वचपाक मागीर कित्या खातीर प्रायवेट बसी वचना? त्योच खातीर तेच प्रॉब्लेम न्हू. एक तेंचे 2 जाण पॅसेंजर आसला तेंचो हिशोब आसतलो 10-20 रुपया. आमी तेवटेन गाडी कित्याक फूल बसी आहा जाल्यार काडले आमी. मागीर फूल बशी जर आराडी आहा न्हू सगळे पॅक जाल्यार ते आराडीसून काडटाले न्हू. तेंचे कितें आसतलें एकटो काडलें देंवयलें. तेच तुका सांगलें न्हू जाणटे बायलेक हांगा देंवयली. हांवें ताका विचारलें ते म्हणटा RTO मिनिस्टराक सांग म्हणटा. मिनिस्टराच्या ऑफिसान हांवें फोन मारलो, कंप्लेन दिल्यो मोहीन गुडिनूच्यो. हांव नको तेंच्यांनी RTO तार साहेबाक फोन मारलेले. ते म्हाका तुका जाय तें सांग जाय तें कर म्हणटा. दुसरो तुमचो डिमांड आतां की कदंबा बस तुमच्या गांवांत घालची म्हणून न्हू. कदंबा कितें येता घालपाच्यो हाय ना, त्यो तर चाली उरल्यो आमकां गरज ना. आमकां एकूच जाय कितें जाणटी आहा पळय न्हू ती आमकां इल्लेली जाय ह्यो बशी चालू करून कळ्ळें न्हू. आनी त्यो जर कदंबा ऑलरेडी येता सदमले न्हू, त्यो जर चालू उरल्यो आमकां आनी बशी कित्याक जाय तो म्हाजो हिशोब. येस. सगळी मागणी ऐकून घेतली. हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या सेक्रेटरीच्या सरपंचाकूय तेणें आमचें लेटर करून सराक आपयलो म्हणून. आनी हे सगळे लोक आमचे आयले म्हणून आमी आपयना फुडें तांकां. ती सगळीं हांगा प्रेझंट आसात आपले ग्रिवेन्सीस सांगपाक. सो आतां कितें जालें आमी सराक सांगलां की आमकां एक तांकां स्पीड लिमीट दवर म्हणून थंयचो कित्याक इंटिरियर रोड इट इज आनी तेन्ना टर्न्स एन ऑल मातशी स्पीड मातशी कंट्रोल करपाक आनी सायन बोर्ड्स घालपाक थंयसर अमके स्पीडीन. बिकॉज एक 2-3 केसी जाल्ल्यो आसा हिट एंड रन केस आनी आमी ते कांय मेवलो ना तो कोण मारली गाडी आनी पळोवलो तो. सेकंडली आमी सराक रिक्वेस्ट केला तांचे मोबायल नंबर बस ओनराचे केन्नाय आमकां कितें प्रॉब्लम जाले जाल्यार तांकां कॉल करपाक. परतून कितें मिटींग बीन जातली आतां परत सरान आमकां सरपंचान सांगला RTO सर आमकां की मिटींग दवरतलो म्हणून. आनी ताका आमचे सालिगांवचे ट्रॅफीक सेल, कलंगूट ट्रॅफीक सेल आसतले आनी म्हापसाचे आसतले ट्रॅफीक सेल आनी आमचे पिंक फोर्स आसतले आनी बस ओनर्स आय डोंट नो बस ओनर्स ड्रायवर्स दे मायट ऑल्सो कम. सो आतां एक मिटींग अरेंज केल्या सरपंच लेटर करतलो आनी हे आमचे प्रॉब्लम सॉल्व जाल्ले फाटी. आतां तशेंच सिस्टरीक 2 दीस जाले सिस्टरीक आमचे सामान घेवन पयस देवचें पडलें. शी हॅड टू कॅरी दॅट हेवी वेट, शी हॅड कम फ्रॉम द मार्केट एंड ऑल. सो आतां आमी रिक्वेस्ट करता थ्रू RTO सराक की आमकां जे मागणी आयकून घेवचे आनी आमचे हे कितें हे आहा पळय ते डिमांड्स फुलफील करचे. थँक्यू. सालिगांव पंचायतीन मिटींग आसली ट्रान्सपोर्टाक लागून कितें तरी. तुमी हा सरपंच गांवचो लोक सिनियर सिटीजन मेन म्हणजे आमी पळयला डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट सर आहा. आयची मिटींगे बद्दल मातशें सांगा. तुम्ही मिटींग थारोवपाक बिकॉज ऑफ बासींक लागून. आतां कितें आतां बासी आमी लेटरूय केली. बासी आतां केन्ना जाल्यार रस्तो फोडलेलो आमचो केबल घालपाक आराडसान. तेन्ना तो रस्तो बंद आसलो रस्तो. मागीर रस्तो तेणी केलो सामको केल्या उपरांत आमी बासी येयना जाल्यो. लोकांक कळ्ळें भुरग्यांक मागीर प्रॉब्लम जालें फ्रॉम आराडच्या कॉलेज स्टुडंट हे सिनियर सिटीजन भुरगीं लोकांक
कितें जाल्यार 1 किलोमिटर सालिगांव आराडी टू सालिगांव पंचायती लागीं लोकांक देंवयताले बसीक आनी थंयसून 1 किलोमिटर लोकांक चलोंक बॅग घालून चलोंक वयचें पडटालें. ताका लागून आमी लेटर केल्ली केन्ना केल्ली इन फेब्रुवारी 3 लेटर केल्ली टू द असिस्टंट डायरेक्टर ऑफ द म्हापसा RTO. तेन्ना लेटरी केली आमी मागलेली तेजे लागीं मागलेलें अहें लायक द बासी आमचे कडेन येवच्यो त्यो आनी बासी येयना जाल्यार आमकां बासी येयना ती आमकां सगळें आमकां लिस्ट दी बासीचें सगळें लायक द खंयच्यो बासी आमच्या आडाच्यान येता त्यो आनी टायमींग दी आमकां म्हणून आनी तुमचो एक नंबर दी आमकां बिकॉज सिनियर सिटीजन देखून म्हापसान तांकां बासी मेळना एअरपोर्टान सालिगांव येयना जाल्यार ते लोकांनी तांकां फोन करचो तुमकां आनी तुमी तांकां सिनियर सजेशन तांकां दिया बासीचें जाल्यार बासी तुमी त्यो पळया कितें तेजें पळया म्हणून केल्लें म्हणजे त्यो बासी थोडी चालू जाल्यो परतून बासी बंद जाल्यो. आतां परतून स्टार्ट जाल्यो थंयच बासी बंद जाल्यो. आतां गेल्या फाटी मिटींग जाली ती मिटींग आतां थोड्यो बासी चालू जाल्यो. म्हजें म्हणणें कितें ह्यो बासी तांकां दिसता प्रॉब्लम दिसता हिचो आरक्षण तांकां प्रॉब्लम जाता जाल्यार आमकां गोवोरमेंटान तेंचे बासी आमच्या नाका तेंच्यांनी आमच्या कदंबा बी कितें आमकां घालच्यो आनी आमचे प्रॉब्लम हें सॉल्व करचें. म्हजें व्हडलें कांय ना म्हणजे आमचें म्हणणें हें कित्याक लोकांक सफर जावपाचें न्ही कित्याक आमच्या हो ट्रान्सपोर्ट एक्चुअली आहा फ्रॉम द म्हापसा टू द आराडी टू कालांगूट तो हो आदींसान आहा तांकां परमीट चोगोमरो तांकां देर इज नो परमीट तूं चोगोन वचपाक बघा हें RTOन पळोवपाक जाय RTO तेजें कितें तरी करपाक जाय. ताका लागून आमी ते पंचायतीक लेटर केली MLAक लेटर केली सगळ्यांक लेटर गोंयान सगळे लेटरी आमी लागीं आनी सगळ्यांक लेटर केल्यो मागीर तेजेर काजून कांय जावना म्हणल्यार आतां मातशें 2 दिसा मिटींग पंचायती मिटींग थारोवन ती पंचायत केल्या तेन्नाच्यान ह्यो बाशी आतां फ्लाय जाता चडींसा. आतां ट्रान्सपोर्ट डायरेक्टर येयलेले पळय हय. तेंच्यांनी कितें सांगलें आनी सरपंचानी कितें सांगलें? तेणी सांगलां आतां सरपंच मतलब ट्रान्सपोर्ट डायरेक्टरीन कितें सांगलां आतां RTOन कितें सांगलां ही सर तांकां घेता बराबर तांकां बसयता बाशीच्या ओनर कोणा तांकां बसयता आनी आमकां आमचे सालिगांवचे थोडे लोक तांकां बसयता आनी सरपंच बी आसतलो तेजेर मिटींग घेता आनी जर प्रॉब्लम आहा कितें तें सॉल्व आउट करता. हे हेचेर आमदाराक बीन सांगलें हें आमदाराक सांगलेलें हांवें पर्सनली पयलीं लेटर केली पर्सनली हांव गेलो विथ द वॉर्ड मेंबर आमचो वॉर्ड मेंबर जालो आमचो आराडचो निकवाडचो वॉर्ड मेंबर फ्रॉम द सालमोन वॉर्ड मेंबर बाळू माली तो हांव आनी आमचे थोडे भुरगे वचोन आनी पर्सनली वचोन MLAक मेवलो पर्सनली MLAक दाखयलें ते लेटरची सायन बी सगळें आमचे लागीं तेणी सगळें तिचो सांगलें कितें आपूण पळयता आपूण बासी चालू करता म्हणटा तेजें एक जावना ताका पण ताणी कॅर करूं ना बासवाल्यांनी तूं पुलिसांक बांदू कित्याक आतां म्हणटा आमी म्हणटा की पुलिसांक सांगया पुलीस जर आसता ऑन द टनाचे पुलीस आसतात रावंड सगळ्याचेर तेच्या फुडल्यानच्यान बासी वयता म्हणजे पुलीस पण तांकां कांय करूंक शकना. ओके सो कदंबा बस घालपाचो तुमची मेन मागणी आसा? तांकां जायना म्हणजे म्हणणें अशें तांकां जायना आडारसान येवंक तांकां जायना तांकां कितें प्रॉब्लम जाता जाल्यार आमकां गोवोरमेंटान वो पंचायतीन भितर हें जावन इंटरफेस जावन मातशें जावन आमकां तर कदंबाचेर घालचें ना आमच्या लोकांचेर हाल मातशें हें करचें. आमी तेची मिटींगेन डिसिजन घेतलेलें RTO आपोवचो म्हणून आनी सगळी जॉयंट मिटींग घेतली म्हूण आयज आपयलें टायमार आयलो आपल्या आनी लोकूय आयले. आतां ताणें आपलें सोल्युशन कितें आनी नोट करून घेतला आनी तो म्हणटा कितें 4-5 जाणांक यो जे दीस RTO ऑफिसान डेट दिता ते डेटीक यो आनी थंयसर म्हणटा कोण बुलोवपी आहा पळय ताकाच उलोव न्ही आनी सारकें कितें आहा तें सांगो न्ही नाजाल्यार म्हणटा हांगा घेता PIक म्हणटा बरोबरी आपयता घेता पळय तेन्ना म्हणटो सगळें बरे भशेन जालां आनी अशेंच आमचें बरे भशेन जाय जाल्यार सगळो प्रॉब्लम सॉल्व जालो कित्याक जाल्ली ग्रामसभा हो टॉपीक येता पूण आतां फुडले ग्रामसभेक टॉपीक येवचो ना अशें काम जायत जाल्यार. पूण कित्याक खंय आतां पेंडींग कित्याक म्हणजे तुमचे आतां पळय जशें तुमी आतां म्हटलें ग्रामसभेक हो टॉपीक येता 2दा तुमची मिटींग जाली पूण अजून सिनियर सिटीजनाचो गांवचो प्रॉब्लम आसा हो खंय सॉल्व जालो दिसना घेयना बसीक लागून सो हेचेर आतां कशें आसतलो कित्याक आतां सांगलें न्हू आमी फुलयल्या म्हणून आनी आतां ते रस्त्याकूय डांबर घाला फाटल्या सायडीन रस्तो सारको ना उरलो